Hello everyone, you're watching RDX Goa's news bulletin with me Divyesh. To begin with, let's take a look on the headlines. Distribution of shack licenses pending due to the dispute between shack owners, Dilip Parulekar. Goa is experiencing financial crisis due to mining closure, and this has affected the Ganesh Chaturthi celebrations, Anand Sheth. Work of putting up street lights in Pamburfa Panchayat area has begun under the directions of MLA Glenn Tickler. And now the news in detail. Tourism Minister Dilip Parulekar said that the delay in issuing licenses for the shacks is caused due to shack owners. He said that the CRZ has already given permission for putting up shacks, but the distribution of licenses is pending due to the dispute between the shack owners. Sanjay Monoli reports from Porvorim. गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी, प्रायव्हेट प्रॉपर्टी, आमची प्रॉपर्टी जे घालना सगळ्यांक CCTV कॅमेरा येते, तातूंत सुद्धा खूबसो कंट्रोल येतलो. But shacks would be put up well before the tourist season, or it would take some डेफिनेटली आता जो कितें आमी येन्ना सगळी लायसनां दितली जाल्यार पण आत्ता कितें जो डिले जाता पळय हे शेकवाल्या खातीर डिले जाता बिकॉज वी सेड 60, 20, 10 आनी 10 बट दोज पीपल आर क्लेमिंग दॅट 90, 10 सम ऑफ देम थोडे म्हणटात 60, 40 खूब चलना तांच्या खातीर लेट जाता नाल्यार येन्ना एडवर्टायजन तेंची एप्लिकेशनां घेवन आमी डिस्ट्रिब्यूटूय करपाचे बिकॉज ऑफ शॅक ओनर त्यांच्या खातीर लेट जाता. CR शेड आसा पळय तांच्यांनी मिटींग घेवन दे आर रेडी तांच्यांनी परमिशन दिल्लें आसा. आमी फक्त रावता की तांच्या भितर कोपुसांव नाका जे दोन ग्रुप शॅकवाले जे आहा पळय सम ऑफ देम से 90, 10 सम ऑफ देम से 60, 20, 10 आनी 10. So it is like that. So ताज्या खातीर आमी उरला. Goa is experiencing financial crisis due to mining closure, and this has somewhere affected Ganesh Chaturthi celebrations, said Deputy Speaker Anand Sheth. He said that the Chief Minister is putting his best efforts to resume the legal mining in Goa, but it needs the clearance from Environment and Forest Department. Sudesh Mayekar reports from Mayam. तशें हें जर पळयलें जाल्यार सद्याचें वातावरण उत्साहाचें आसात पूण तितून खंय तरी मातसो गालबोट जे लागलेलो आसा तें म्हणल्यार संबंद देशाची आनी जगाची आर्थीक परिस्थिती सद्या खंय तरी कमी हेजेर हें आसा. देशाची त्याच बरोबर देशाची आर्थीक परिस्थिती जी आसा ती बी ढासळिल्ली आसा. संबंद हितूंतल्यान आमी जर विचार केलो जायत जाल्यार रुपयाचें अवमूल्यन जें जाल्लें आसा तें जर पळयलें जायत जाल्यार खरोखरच चिंतेची गजाल आसा. ताका कारणां अनेक आसूं येता. संबंद जगान आर्थीक मंदीची झळ ही आसात पूण त्याच बरोबर भारत देशांत किंवा अनेक ठिकाणी जे आर्थीक उलाढाल किंवा अनेक संवेदनशील असे विषय आसात तितलो मायनींग संबंधी म्हणजे संबंध हितून आसात देशभरांतले आसात किंवा खास करून आमचे गोंय राज्य जे आसा गोंय राज्यान जो मायनिंगाचो मायनींग विशय किंवा मायनिंगा संबंधी जे प्रश्न निर्माण जाल्ले आसात ते आमच्या सगळ्यां फुडें आसा. मायनींग सद्या स्थगीत जाल्लें आसा आनी ह्या हेतूंतल्यान मार्ग काडपाक जे कितें कारणां जाली त्या कारणाचो शोध आमी सगळ्यांनी घेतलेलो आसा कित्या खातीर कितें जालें हें. पुणून ह्या हेतूंतसून मार्ग काडपाक विद्यमान आमचे गोंयचे सरकार माननीय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हे हर तरेन प्रयत्न करीत आसात. बंदी अशी नासली तात्पुरती स्थगिती जी दिली ती स्थगिती उडोवपाक सरकारान पूर्णपणे सहकार्य करपाचें ठरयिल्लें आसा. पूर्णपणे ह्या विशयान उठून घेवन ही बंदी तात्पुरती उठोवपाची तात्पुरती बंदी जी आसा ती उठोवपाची आसात. म्हणून हाज्या खातीर जे आवश्यक गजाली जावपाक जाय केंद्रीय पर्यावरण खातें आनी वन खातें हांचो जो हें मेळपाक जाय क्लियरन्स तो मेळ्ळ्या उपरांतूच ह्या बंदी विशय खंय तरी हें जातलें. ह्या हेतून जर सुप्रीम कोर्टान सकारात्मक भुमिका घेवन सकारात्मक पावलां जर घातलीं जायत आनी त्या दृश्टीन जर निर्णय जाले जाल्यार बेकायदेशीर मायनींग बंद जावपाचो प्रश्न येना बंद जातलेच. पुणून त्याच बरोबर कायदेशीर मायनींग जे आसा जे सगळे हितूंतल्यान सोपस्कार पूर्ण करून फुडें वतले
त्या तितल्यान निश्चितूच मायनींग तातूंत दिसता की ती उठ्ठली आनी खनीज वेवसाय जो आहा मायनींग वेवसाय जो आहा तो परत भरभराटीक येवन गोंयच्या आर्थीक पाठबळ मेळटलें अशें ह्या ठिकाणी दिसता. Work of putting up street lights in Pomburfa Panchayat area has begun under the directions of MLA Glenn Tiklo. The work of erecting new electricity poles has already begun and the work of changing the conductors and feeders is in pipeline, informed Electricity Department Engineer Mr. Joseph. The said project is estimated to around 6.5 lakhs, informed Sarpanch Vinay Chopadekar. Gautam Shirodkar reports from Pomburfa. मायनींग फॅक्टरी लोकांक आयज आमी सँक्शन लेटर दिल्ले आसा आनी सगळे बोनस आनी 2 मेळ्ळे आसा आनी बाकीचे चतुर्थी उपरांत सीएमान आमकां सांगले आसा ते मेळटली. टोटल 87 आसले आनी आमचे ऑनरेबल सीएमान सांगून उपरांत इमिजियटली ताणें आमकां ते आमच्या लोकांक चतुर्थी पळयतले कित्याक आयज लोकांक चड गरज आसा लोकांचे खूब त्रास जाल्ले आसा ताचे कुटुंब मायनिंगा खातीर आनी आयज आमी सगळे सँक्शन आयज लोकांक दिल्ले आसा. तशेंच आयज फुडें आमी आतां पोंबुर्फा वेलोटीन आनी सगळे प्रोजेक्ट आमी पोल्स ऑलरेडी इरेक्ट केले आसा ऑल टुगेदर ऑलमोस्ट अबाउट 75 पोल्स एंड फाटल्या दिसांनी मिटींग घेतलेली. हे आतां काम 5 दीस जाले 5 days बॅक हे सगळे आमी पोल्स इरेक्ट केल्ले आसा आनी कंडक्टर्स आनी फाल्यां टील चतुर्थी पयले सगळे फिक्चर बी सगळे ताबडतोब सगळे लोकांक आमी प्रॉमीस केल्लें पळय तें आमी सगळे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ पावर ताणें आमकां खूब फुडाकारी घेवन आमकां हे सगळे पोल्स अबाउट 75 पोल्स आयज आमी आमचे मतदारसंघात आल्दोना कोरचे पोंबुर्फा आमी ह्या भागांनी आमी सगळे पोल्स इरेक्ट केल्ले आसा की बरो चतुर्थी पयले लोकांक बरो उजवाड पडटलो आनी खूब तशें आनी बाकीची कामां आसा आमचे इलेक्ट्रिसिटीन की आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जातलें आनी फाटीं मेन्शन केलें 1.6 किलोमिटर आनी खुबशे खूब आनी म्हाका खूब विश्वास आसा की आमचे ऑनरेबल सीएमान उतर दिल्लें आनी पावर मिनिस्टरान आनी हांव ताच्या फाटल्यान लागून आमचे लायटीचे प्रॉब्लम सारके तब्येतूर बरे भशेन लोकांक फुडें त्रास जावचे ना आनी आमचे लायटीचे सगळे प्रॉब्लम केले ते सॉर्ट आउट जातले. More news will follow after a short commercial break. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks, ISO 9001 quality assurance, double layer tank Dolphin with 10 years warranty, triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty, non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, landscape development near Korlim Panchayat, Churchwada, Korlim, Ilas, Old Goa. For free delivery, contact 0832 322 3607 860 5033 737. Utsav Traders. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naikvado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka.
For trade inquiry, contact 9822 122 529 or 96899 46529. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Goa's first Junior MasterChef registration started. Workshop, audition and competition at the Institute. First prize winner ₹1 lakh. Trophy 3-night stay. Runner-up prize ₹50,000. Admissions open of 6 months and 1 year hotel management. Log on to www.saidadamanagement.com. Telephone number 9158767634. Welcome back. The people of Mandre will not have to face the problem of low electricity voltage and frequent power cuts during Chaturthi due to the installations of new transformers in the area, said Panchayat Minister Lakshmikant Parsekar. He said that 10 new transformers were installed 6 months before and 3 were installed before Chaturthi. Also 3 more transformers are sanctioned in the constituency of Mandre, he added. ट्रान्सफॉर्मर नवीन बसयल्यात. चतुर्थी पयली 2 दीस सुरू जाल्यामुळे चतुर्थी वेळार जो लोड कमी जाता आणि क्यूबी पॅटर्नान वगैरे असलो प्रॉब्लेम जाता तो त्यामुळे जावचो ना. फाटल्या काही 5-6 महिन्या पयलीं आमी 10 ट्रान्सफॉर्मर मतदारसंघात पालये, हरमल अशा भागांत घातलेले. आज 3 सुरू करतात. आनीक 3 आमकां मंजूर जाल्ले आसात. आश्वे 1 आणि 2 मोरजी आसात. गेली काही वर्सां सातत्यान हांगासरले जुने कंडक्टर्स बदलवाचे आमचें काम चालू आसा. फाटल्या 1 वर्स 1.5 वर्साक भरपूर ताका गती आयल्या आणि जुनो मतदारसंघ जो मोरजे पर्यंत आसलो थंय हे मोठ्या प्रमाणावर काम जालां. नवीन मतदारसंघाचो भाग जो गेले 1.5 वर्सांत म्हाजे कडेन आसा तातूंत कंडक्टरांचे डिटोरिएशन हाच्या परस जास्त जाल्ले आसले कारण थंय लक्षच तशें नासलें. पूण थंय तशें त्यामुळे आगारवाडा चोपडे म्हणून एस्टिमेट तयार जाला, पार्से म्हणून जाला, तुवे म्हणून जाला, बिरदोडा म्हणून जाला आणि चारय कडले हे एस्टिमेट टेंडरिंग स्टेजीर आसात. त्यामुळे टेंडर जाल्यानंतर त्याचे काम आमी लगेच घेतले आणि त्या भागातले काम जे आजपर्यंत जायनासले तेवूय कंडक्टर बदलपाचें काम जातले. ताच्या नंतर मागीर ट्रान्सफॉर्मर सेंटरां जी आसात ती आवश्यक थंय आमी करतले. पयलीं ट्रान्सफॉर्मर बदलाप जातले. हे जे 5 गांव जुने आसात केरी पासून मोरजी पर्यंत थंय बहुतेक कंडक्टर्स बदलपाचें काम जालां. जंय जाल्लें ना ती कामां टेंडरिंग स्टेजीर आसात किंवा टेंडर जाल्ली आसात, वर्क ऑर्डर स्टेजीर आसात आणि ट्रान्सफॉर्मर तशें आमी मोठ्या प्रमाणावर ॲड केल्यात. त्यामुळे चतुर्थीक बहुतांशपणे जी ना प्रॉब्लेम जाता क्यूबी आमच्यो पॅटर्नान सिरीज घातल्या, लोड कमी जाता वगैरे हे प्रॉब्लेम्स अंदू ह्या भागाक येवचे ना अशी अपेक्षा आसा. पंचायत मंत्री म्हाका ल्हानपणासून आठवण जाता म्हणजे माझे वडील जेव्हा तर सरपंच असले आणि बांदोडकर मुख्यमंत्री तेव्हा जर त्या लायटीचं उद्घाटन केला तसंच प्रकार हो. आता म्हणजे कित्येक वर्षांनी सगळे आमचे हे लायटी सगळे एकदम खराब झाल्ल्यो. त्या मोठ्या प्रयत्नान म्हणजे पार्सेकर सरांच्या प्रयत्नामुळे म्हाका तर ह्या लायटीचे रिपेरिंग जाल्लो आसा. आनंदाची गोष्ट आसा. आणि दरवर्षी आमचो जो सप्ताह आता त्या सप्ताहाचेर ते एकच ट्रान्सफर असल्यामुळे भरपूर लोड हे असलो आणि ते कोणी समजा सर सुद्धा येले तरी त्या टायमाक लायट जाय आणि वायट दिसा आला मनान म्हणजे असो आता तो हो प्रकार जावचो ना. आज ह्या ट्रान्सफॉर्मरच्या उद्घाटनाक आमचे पंचायत मंत्री हजर त्याबद्दल मी पंचायतीच्या वतीन त्यांचे आभार मानतो. Sanction letters of 52 mine affected people out of 87 applications of Aldona constituency were distributed at the hands of Aldona MLA Glenn Tiklo.
MLA Tiklo said that the 52 sanction letters are distributed and the remaining will be sanctioned after Chaturthi. Gautam Shirodkar reports from Pamburfa. Honorable MLA Mr. Glenn Tiklo was very keenly interested in electrifying the street light and covering all the areas of Pamburfa and Aldona wherever street lights were not there. So he is the main instrumental in organizing this and executing the work. And after completion of this work, every nook and corner of the street in Aldona and Pamburfa will be electrified. In addition to this, a lot of other improvement also has been done, like bifurcation of existing feeders, 11 kV feeders, then additional feeders, renovation of substation at Nasnala, then replacing of old conductors with new ones on 33 kV LT. So all these works are in pipeline, which will be executed very soon. And after this, I think people from Aldona and Pamburfa will not have any problems. And their voltage problems, low voltage problems, they will have better voltage quality power supply. भाटान जी 7 पोल घातलेले आसा आमचे जवळ 2.5 लाखाचो एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर आसा नवोच रोड जो केल्लो आसा ते बिलकुल लाईट नासली आमच्या आमदारान आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी इनिशिएटिव्ह घेवन हांगासर चवथी पयली हांगासर लाईट घालपाचे प्रयत्न केल्ले आसा गांवकारांच्या वतीन चडांत चड तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या फुडें आमच्या आमदार आनी लायटीचे जे अधिकारी आसा त्यांच्या सहकार्यान आमच्या गांवांत ज्यो लायटी The work of construction of Visarjan platform at Durgabhat was taken on war foot on the demand of locals, said Ponda MLA Lavu Mamledar. He was speaking during the inauguration of Visarjan platform at Durgabhat. आम्ही स्वतः दुर्गाभटांचे चडशे लोक बाजारांचे चडशे लोक म्हणजे चडशे लोक गणपती हांगा पावपी पयलीं पासून आनी गेल्या कितलेशे वर्सां पासून पळयता आमी हो ट्रक पळय हांगा रावपा लागले तेन्ना हांगा चड घाण जावपा लागली पावस पडना जालो घाण आनी पोरूं खूब म्हणजे फोंडेकारांनी आमकां हें केलें की घाण जाता आनी हो चवथरो पळय आसा तो मातसो बरो करुया आनी त्या प्रमाणे इमिजिएट हांवें ते पोरूं स्टेप्स घेतले आनी अंदू बांदपाक जाय लोकांच्या मागणे मुळे त्यामुळे ते लोकांनी आमच्या इरिगेशन डिपार्टमेंटान वॉर फुटिंगाचेर काम करून तो चवथीक आमकां तयार करून दिला. More news will follow after a short commercial break. Goa State Cooperative Milk Producers Union, Goa Dairy, serving fresh milk since 1984. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड एडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून एडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 1149. Whitewater rafting, A pleasant surprise for water sports enthusiasts. a very good whitewater rafting ची कॉन्सेप्ट जावन आसा आनी हांव गोंयकार कडेन मागता की तेणी एन्जॉय करचो हो स्पोर्ट जो आसा. Enjoy rapids of River Madai. इट्स अ sheer safe adventure sports. इतना थ्रिल देता है, बहुत अच्छा है. एज अ कपल हम ये सब कपल्स के लिए रेकमेंड करेंगे. Whitewater rafting From Goa Tourism Development Corporation. Welcome back.
Festival of Ganesh Chaturthi brings unity. This festival fills heart of many people with joy and happiness, said Deputy Speaker Anand Sheth. Sudesh Mayekar reports from Mayam. चवथ म्हणल्यार गणेशोत्सव जो आयज सबंद गोंयान मोठ्या उमेदीन उत्साहान मनयतात हो प्रमुख सण गोंयच्या हेजो आनी ह्या गणेशोत्सवा निमतान सबंद गोंय उत्साहान एकत्र येता एकजुटीचें एक मुर्तिमंत उदाहरण ह्या गणेशोत्सवाच्या निमित्तान आमकां पळोवंक मेळटा ती आसा म्हणजे त्या हितूंतल्यान अशें अनेक हें दिसून येतलें आनी वड म्हणल्यार सबंद तशें हाजे भंडारूच अशा वेगवेगळ्या अवयवाच्या हितूंतल्यान खरो म्हटल्यार आमच्या फुडल्यान एक बोध गणपतीच्या रुपान हें दवरलेलो आसा आनी ह्या सगळ्या सामुहीक शक्तीचें एक शक्ती आसा ह्या शक्तीचो जर आमी आमच्या दैनंदिन जिवनांत एक आदर्श घालून घेतलो जायत जाल्यार व्यक्तिगत जिवन हें समृद्ध जातलेंच त्याच बरोबर समाज जो आसा समाज विखुरलेलो समाज आसा समाजा फुडें अनेक जे प्रश्न आसा ते प्रश्न गणपतीच्या रुपान बोध घेवन आमी जर आमच्या जिवनांत हे गुण आत्मसात करपाचो प्रयत्न जर केलो जायत जाल्यार निश्चितूच आमचें व्यक्तिगत जिवन तर फुलोवन येतलेंच पूण त्याच बरोबर समाजाक आनी समाज संघटन किंवा समाजा फुडले जे प्रश्न आसात ते प्रश्न मिटपाक सोंपें जातलें ह्या हितूंतल्यानूच तेज्या वेळार सार्वजनीक गणेशोत्सव लोकमान्य टिळकांनी सुरू केलो हितूंतल्यान एक उदात्त हेतू आसलो तो म्हणल्यार स्वतंत्रपूर्व काळान समाज संघटन किंवा समाजाची विखुरलेली घडी जी आसा ती घडी बसोवपाचो व्हडल्यान व्हडलो जो प्रयत्न ह्या प्रयत्नांतून एक सबंद देशवासियांच्या भितर देशा विशयी प्रेम आनी देशा विशयी जी निश्ठा आसा ती वृद्धिंगत करून एक समाज संघटन उबें करप जेणे ज्या हितूंतल्यान जे राज्यकर्ते आसले ब्रिटिशर आसले ब्रिटिशांक हांगासून घालून दिवपाचो तेन्नाचो प्रयत्न लोकमान्य टिळकांचो आसलो पूण आतांय तशें जर पळयलें जायत जाल्यार जरी आमी स्वतंत्रतायेन वावुरतात आमी स्वतंत्राचे सगळे उपभोग घेतलेले आसात पूण समाजा फुडें अनेक प्रश्न जे आसात वायट चालीरीती आसात आनी समाज फुडें वचपाक जे अडसर ठरतात हे अडसर जर पयस करतलो जायत जाल्यार आज खरी गणेशोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान एकजूट दवरप आनी समाजा फुडें इतर जे बारीक सारीक गजाली आसा ज्यो वायट हें आसा ते पयस करून एक बऱ्या समाजाची घडणघाट करपा खातीर बरो देशाची प्रगती समाजाची प्रगती जर जातलो जायत जाल्यार गणेशोत्सव हें अतिशय एक उत्कृश्ट सण हो आसात पूण माध्यम आसा अशें म्हाका हांगासर म्हणून दिसता. Sarvajanik Ganeshotsav is celebrated statewide. On this occasion, Sarvajanik Ganeshotsav Mandal make decoration that pass social messages. Let's take a look at Sarvajanik Ganesh celebrations at Mandre, Morjim and Parse. ग्रावणाकडे आमचे आसा घर आसा हें नाना सकारामचारीच्या घरान आनी ह्या वार्षिक आतां 7 वर्सां जाली हो देखावे आमी करता मखर देखावा करता गणपतीच्या उत्सवा निमित्तान आनी पोरू वेगळो केलो नवीन केला हो रथाचेर आरूढ जाल्लो आसा श्री गणपती करपाचो म्हटल्यार आमचे हे सगळे आमी थर्माकल पासून तयार करता आमी हें आनी सगळे आमी हर वर्सा आमी चालू करता आनी आमी 28 वर्सां पासून हें करीत येयल्लो आसा हांव आनी वर्साक आमकां हो एक फर्स्ट प्रायज मेळटा आनी अंदू बी आमकां एक फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो आसा. कितले म्हयने सुमार लागता? आमकां 1.5 म्हयने लागता करपाक. हे आमचे आतां महादेवाचे दाखयलेले आसा ती वो शिवन सगळें चालू आसा सद्या तरी लोक सगळेच पळयता म्हणजे महादेवान कितें दाखयलें आहा दुर्लक्ष कसो मारलेलो आहा आतां ह्या हेतून आमी हें केलेलें आसा. आमच्या चौपटी गणेशोत्सव जो आमी आज हांगा मोठ्या उमेदीन साजरो सुरू केल्लो आसा सबंद गोंयांत एक इतिहासाचो असो आमचो एक दीस कारण आख्ख्या गोंयांत अशा कुटुंबाचो 12 कुटुंबाचो आयज कितकेशेच लोक वस्ती जाल्ली आसा आनी त्या कुटुंबाचो सगळे एकत्र सबंद गोंयभर विखुरलेली सगळी कुटुंबां ह्या गणेशोत्सवाच्या निमतान आयज हांगासर येतात आनी आमी सगळ्या मोठ्या भक्तिभावान एक परंपरेचें ज्वलंत अशें उदाहरण एकचाराचें एकात्मतेचें जें प्रतीक म्हणटात
जे एकाच मते खातीर आयज विभक्त कुटुंबाची ल्हान ल्हान वचत आसात पण तरी आसन एक आदर्श अजूनही ह्या कुटुंबान आज पर्यंत जपलेलो आसा. एक सार्वजनिक गणपती कारापूर्व साखळेत तयार केल्ले आसा, इको फ्रेंडली वारुळात प्रगट जातात. आणि सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची, वार्ता विघ्नाची, नुरवी पूर्वी प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची, उटी शेंदुराची, कंठी सखे माळ मुक्ता फळांची, जय देव जय देव जय मंगल मूर्ती, जय देव जय मंगल मूर्ती, दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती, जय देव जय मंगल मूर्ती, ओ श्री मंगल मूर्ती, दर्शन मात्रे मन कामना पूर्ती, जय देव जय मंगल मूर्ती, ओ श्री मंगल मूर्ती. रत्न खचित मोरा तुझ गौरी कुमरा, तुझ गौरी कुमरा, चंदनाची ओटी कुंकुम केशरा, चंदनाची ओटी कुंकुम केशरा, हिरे गणता मुकुट शोभतो भरा, शोभतो भरा, ऋण तीनो पुरे, ऋण तीनो पुरे, चरणी का करिहा, जय देव जय मंगल मूर्ती, ओ श्री मंगल. Before we wind up, here's a recap of the headlines. Distribution of shack licenses pending due to the dispute between shack owners. Dilip Parulekar. Goa is experiencing financial crisis due to mining closure, and this has affected the Ganesh Chaturthi celebrations. Anand Sheth. Work of putting up street lights in Pomburfa Panchayat area has begun under the directions of MLA Glenn Ticklow. This news bulletin ends here. To follow recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.